बेकायदेशीरपणान राबितो केल्ल्या 22 बांगलादेशींक एटीएसान केली अटक, फुडली कारवाय चालू. पर्यटनाचे बाबतींत आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार नामना जोडिल्ले गोंय, कोयर वेवस्थापनान मात नापास. सोनसड्यावेल्या कोयराक लागून उच्च न्यायालयान ओडले प्रशासनाचे कान. सांतिनेत सिग्नल यंत्रणेची 3-13-9-18 फाटल्या कितल्याशाच दिसां सावन बंद आसा सिग्नल यंत्रणा, प्रशासनाची पुरायेन आडनदर. परवाने मेळ्ळ्यात, कोर्टाचो आदेशूय आयला, फकत निविदा येवपाची आसा. बायंगिणी कोयर प्रकल्प जातलोच, सांगता कोयर वेवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात. दिल्ली वारी केल्ले संकल्पाक लोकसभेचे दोनूय जागे जिखपाचो विश्वास, भाजपान गेलो कित्याक लोकां म्हऱ्यान वचून सांगतलो कारण, म्हणटा केदार. गोंयच्या बऱ्या फुडारा खातीरूच काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो भाजपान प्रवेश, हळदणचो आदलो आमदार ग्लॅन तिकलोचें म्हणणें.